प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिव म्हणटा। आयज मंगळार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 18वो विसवोर वोड 12 ते 14 पर्यंत। Mathew chapter 18 verses 12 to 14। आनी आतां आमी पयले देवाचें उतर आयकुया। तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसतील आनी तातूंतली एक सांड्या जाल्यार न्हय दोंगराचेर सोडून हिणांतली कोडसोरून गेल्ल्या तिका तो सोदूंक वेचोना काय? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलेल्या न्हय शेळ्यां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता। हेच भाशेन ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो तुमच्या सर्गी बापाक नाका। प्रितीच्या भाव भयणीनो, हें शिवर्तमान जें आमी वाचलां, जेजू आयज एक आमकां वोपार घालता। तो म्हणटा, समजा एका जो कोणा कडेन 100 शेळयो आसात आनी तातूंतल्यो एक शेळी साणत जाल्या, तो निवान्यो जे शेळयो आसात त्यो सोडटा आनी त्या एक शेळी फाटल्यान धांवता आनी ती मेळसोर तो सोदूंक वेता। आनी जेजू आयज आमकां 14 वडेन म्हणटा, हेच भाशेन म्हणटा, ह्या देवदूतां भितरलो एकूय इबाडलो तुमच्या सगळींच्या बापाक नाका। म्हणजे देव आमचो इतलो मोग करता। देव एकल्याक जो रुचला ताणें ह्या संवसारान, तो एकल्याकूय साणूंक सोदिना, कोणाचो इबाड जावपाक तो सोदिना। आनी देखून भाव भयणीनो, देवान कितें केलें? देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक धाडलो। आनी भाव भयणीनो, जेजू येवचे पयलीं आमी सगळीं इफेर्नान वचपाचीं आसलीं। आयज संवसारान जो कोण जेजूक वळखना, ती आतां तांचो आत्मो इबाड जाला। कित्याक आजून पासून ती आतां तांकां पातकांचें बोगसणें मेळोंक ना। फकत जेजूच्या रोगता वरवीं आमकां बोगसणें मेळटा, कित्याक जेजून आपलें आमोलीक रोगत आख्ख्या संवसारा पासत बारोयलें। पूण आमी स्वत मानूंक जाय जेजून कितें केलां तें। तर भाव भयणीनो, ज्या दिसा आमी खरेपणी जेजूचेर स्वत मानता म्हणजे कितें? देवस्पण मागणें केलें हय स्वत मानता काय? ना। धर्म केलो जाल्यार स्वत मानता काय? ना। जेन्ना आमी ताज्या उतराची आमकां सजमणी मेवता, तें उतर आमी पाळटा, त्या उतरा प्रमाणे आमी चलता, आतां खेरीत भाशेन आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता। आनी जो कोण जेजूचेर भावार्थ दवरता, त्या उतरा प्रमाणे चलता, ती पवित्र आत्म्याच्या आदारान आपल्या मनाची नडसणणी करता आनी आतां एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता। पूण त्या मनाची नडसणणी करपाक भाव भयणीनो, आमकां गरज पवित्र आत्म्याचो। म्हणटच पवित्र आत्मो आमी आपणावपाक गरज आमकां जेजूचेर भावार्थ दवरपाक, आमचो सोमी देवान सर्वंडार मानपाक, ना तर पवित्र आत्मो मेळचो ना। आमचे खोशेन 1 दीस 2 दीस 1 सुमान 1 म्हयनो करूंक जाता, पूण पवित्र आत्म्याच्या आदारान आतां आमच्या मनाची नडसणणी करूंक जाता। कित्याक पवित्र आत्मो आमचे भितर आहा, आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर। तर भाव भयणीनो, ज्या भाशेन देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताका कोणूच इबाडलो नाका, तेच भाशेन भाव भयणीनो, आयज आमकां गरज देवाच्या उतराची, आमकां गरज सजमणी मेवपाक देवाच्या उतराची, आमकां गरज आमचो संबंद देवाशी घट करपाक जेजूच्या उतरा वरवीं। तर हें कशें घडटलें? हें घडटलें जेन्ना आमकां उतराची सजमणी मेवता, जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमी देव आनी सर्वंडार मानता, ताणें खुर्सार आमचे पासत कितें केलें तें। आनी तेन्ना भाव भयणीनो, आमचो आत्मो जेजू सारको जाता, देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता आनी आतां आमी केन्नाच इबाडची ना। वय आमी पातक करूंक पावतले आमच्या मनान, आमचे कुडीन, पूण आमच्या आत्म्यान आमी जेजू सारकी जाल्या म्हणून आमी केन्नाच पातक करची ना। आनी आतां पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी पातक करपाक आमी सोडटले। वय करीत जाल्या, पूण आमकां पवित्र आत्मो केन्नाय आमकां खोटायचो ना, आमकां पयस दवरचो ना, पूण आमकां तो मोगान आमच्या मनाची नडसणणी करपाक देवाच्या उतरा वयर त्या उतर घेवन तो आमकां आदार करतलो। आनी ताजें काम जावन आसा आमकां पोत्तून जेजूची शिकोवण दिवपाक, पोत्तून देवाशी आमचो संबंद घट करपाक। तर आयज भाव भयणीनो, ज्या भाशेन आयच्या शिवर्तमान आयकलां की
ज्या कोणा 100 शेळ्यो आहात आनी एक शेणटा तो निवान्यो शेळ्यांक सोडून तो एक शेळीक जो शेणल्या ती सोदूंक वेता, तेच भाशेन आमी ती शेळी जी शेणलेली आनी त्यो देवान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो. आयज आमी जेजूचेर भावार दवरुया, ताच्या उतरा प्रमाणे चलपाक आमी सुरवात करुया. पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्या मनाची नडसडणी करुया. एक जैतिवंत जिवीत जिवंक आयजतान सुरवात करुया. आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, आमी देवाचें उतर पाळटा, आतां आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता. ताच्या उपरांत आमी तोपतात तसलीं फळां दिवंक पावता, कित्याक आमी बरी खबर आमची गोवायकी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. तांकांय जेजूच्या राज्यान आमंत्रण दिवपाक आमी वावुरता. आनी एके भाशेन आमी जेजूच्या राज्यांतली भुरगीं भाशेन आमी आमचें जिवीत सारपाक हेंच करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. हेंच क्रिस्ती जिवीत, भावार्थीचें जिवीत जिवंक आमी आयजतान सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरुंदरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.